आमच्या समिया जेजू क्रिस्त ते भोव मोगाच्या न्हू तुमकां समेस्तांक भोव अपुरबेसो आशिर्वादांचो आयतार सोम्याचो दीस साबाचो दीस हांव मागतां. ह्या दिसाची सुरवात आमी करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. इजाया अध्याय 60 वोड 1. Isaiah chapter 60 verse 1. The glory of God shines upon you. होय सर्वेस्पर देव ताजी महिमा तुजेर मुजेर परजळ अशें करूं. बोपय सक्रामेंतांत हजर जाता तर आमी आराधनाचें गीत गावया. तुजें मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां सोम्या आनी तुज्या हाजरपणांत हांव जियोंक आशेतां. दैवी गायना बुकांत A18 ऑन पेज नंबर 28 पान नंबर 28 28. तुझे मुखामळ पळोवंक आशेतां तुज्या हाजरपणांत जियोंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयतां. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या तुझे मुखामळ पळोवंक आशेतां. तुज्या हाजरपणांत जियोंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयतां. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवोंक दारां. सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता. सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता. सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाता. म्हज्या एकसुरपणां सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. तिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवोंक दारां. सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता. सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता. सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. केदें व्हरतें भाग आमचे. सोम्याचो दीस साबातचो दीस आयताराचो दीस अर्थ भरीत तरान सोम्याच्या हाजरपणान ताज्या मुखामळाचेर दीस घाल आमी देवाची विस्नार आशिर्वादान जोडून घेवची. आयताराच्या दिसा साबाताच्या दिसा आमी सरकार देवा बापाच्या सिंहासना मुखार उबे रावया. सरकार वचोंक चड पयस ना. आमी आमच्या आत्म्याच्या त्या अस्तित्वांत आमी जियेत आसतना आमकां आमच्या परमात्माचो आमच्या देवा बापाचो आमकां अनुभव जाता. देवा बापाच्या अनुभवांत आमकां सर्ग उक्तो जाता आनी सरकार देवा बापाच्या सिंहासनाचो परजळ महिमा प्रकाश आमच्या काळजांत परजळीत जाता. आनी देवा बापाच्या सिंहासना मुखार आमी दिंबेर पडोन हात वयर कर. आंज बडव्या सांगता आनी मरियमाया सांगता सांत भक्तां सांगता निरंतरी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन त्या देवाचें आराधन आमी करया. कित्याक तो आमकां पावता. आमच्या गरजांनी तो पावता. आमची पिडाशिडा गुण करता. आमचे कश्ट अनवरां सगळीं हळू करता. सर्गोक्तगन आमचेर आशिर्वाद घालून आज जे कितें आमी मागोन आसा तें सगळें आमकां दितलो असल्या भरवशान आमी गावया.
पिडे शिडे वेळार तूं म्हाका पावताय कश्टा नश्टा वेळार आधार तूं दिताय पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता कश्टा नश्टा वेळार आधार तूं जाता म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता काकुळदारा तूं बक्षिता पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय कश्टा नश्टा वेळार आधार तूं जाता म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता काकुळदारा तूं बक्षिता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सोडवणदारा सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता हालेलुया हाले हालेलुया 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 अर्गां तुका होकळाव तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया होसाना हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ओ मोगाचनो या साबाताच्या दिसा आयताराच्या दिसा सोम्याच्या दिसा सर्वेस्पर देव ताच्या मोगाच्या वेंगेंत आमकां समेस्तां दैवीक कुटुंबाच्या सांद्यांक आमकां सांगाता हाडटा आमचो एकवट मोगाच्यान आमी अनुभव करया आमी खंयसर आसल्यार कॅनडा या USA इंग्लंड या फ्रांस या जर्मनी या ऑस्ट्रेलिया सिंगापूर या हाँगकाँग या गल्फाच्या त्या देशांनी दुबय मस्कट सौदी अरेबिया वा हांगासर वय भारत देशांत दिल्ली बेंगलोरू पुना कारवार होन्नावर मंगळूरू कासरगोड चिकमंगळूर खंयसर आसल्यार मोगाच्यानो आमी आध्यात्मीक दरांनी एक जाता कित्याक आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताच्या मिस्ती कुडीचे आमी सांदे जावन आसा आमी एकामेका खातीर मागया सांगाता मेळोन मागया आमच्या मदें आसल्या पिडेस्तां खातीर आमी मागया आनी विशयी जावन आमच्या मदें काम नासतना बेकार आसून कश्ट जातल्या पासून मागया आर्थीक अडचणी आसल्या पासून मागया शिकच्या भुरग्यां पासून मागया शिकोवंक कश्ट जातल्या उगडासाचे सकत उणें आसल्या या शिकोवंक असाध्य जाल्ल्या विविध कारणां खातीर त्या भुरग्यां पासून मागया आड वाट्यान गेल्ल्या वय आवय बापायक दुखेस्त करच्या भुरग्यां पासून आमी मागया तांणी आवय बापाय विधेय जायची तरणाट्यां पासून आमी मागया सैरीक सोदतल्यां पासून मागया की जिविताची सांगातीन मेळच्या पासून काजर जावन झगडोन एकामेका मनस्ताप आसच्या पासून मागया तांकां वय माया मोगान देवान एक करच्या खातीर भुरग्यांचे देणे नातल्या पासून मागया तांकां बरें भुरग्यांचे देणे मेळच्या पासून वय भुरग्यां पासून रडतल्या आवय बापाय पासून मागया तांची भुरगीं बरें शिकाप जावन बरें काम कर बरो वावर कर बऱ्या फुडारा पावच्या पासून मागया आवय बापाय सांडल्या पासून मागया तांच्या उतर प्रायर हरी एकल्यांक बरो एक आसरो मेळच्या पिडेस्तांक बरी चिकित्सा मेळच्या खातीर मागया पिडेस्तांची पिडा गुण जावच्या खातीर सोसून जाय तितली दूख आसल्या पासून मागया ती दूख पयसच्या खातीर भावार्थान विश्वासान मागता सोम्या आमच्या हरी एका दैवी कुटुंबाच्या सांद्या पासून दैवीक लोरेत्र मंदिराक येवन हांगासर रेतेर करून गेल्ल्या पासून हांगासर दान दिल्या हरी एका दानी पासून हितचिंतका पासून पात्रोना पासून हांगासर विविध तरान सेवा दिल्या हांगासर वावुरलेल्या याजकां पासून हांगासर जागो दान दिल्ल्या पासून हांगा संगीत वाजन खेळोन गायन गायलेल्या पासून
स्वयंसेवक जावन सेवा दिल्ल्या पासत विनवणेचे संदेश जावन वावरलेल्या पासत कोजनांत तोटांत भागींत विविध तरान हांगासर सेवा दिल्ल्या पासत हांगासर येवन भेट करून मागोन गेल्ल्या हर एकल्या पासत मागता समया हर एकल्यांक तुज्या मुखामळाचो परजळ तांकां पळोवचें भाग पावक तुज्या मुखामळाच्या परजळान तांचें जिवीत तूं परजळीत कर समया तांकां बरी भलायकी दी समया लांब आवक दी तांच्या कुटुंबा जिवितांत सूख संतोष दादोसकाय फाव कर तांच्या जिवितांत आशिल्ले कश्ट अनवरां सगळीं पयस कर तांचे दुखां पसून काड समया ह्या घडये ह्या आराधनांत आमच्या सांगाता मेळच्या हर एक आमच्या भावा भयणी पासत आमी एकामेका खातीर मागता समया वय समया हर एकल्यान तांच्या गरजा प्रमाणे तूं आशिर्वाद घाल वय समया तुका अर्घ आनी होगलाप दिता हांव कित्याक तुजी महिमा वर्ती सांगत आस तुजी खाकूत अपरमीत जावन आसा बरोन ओमतोंचे बिरमोतीचें भंडार तें जावन आसा देखून सांगाता मेळोन समया तुका आमी अर्घ आनी होगलाप दिता महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागोरा संतोषान आमी तुका नावाडता भजन तुजें करता किर्तन तुजें गायता आनंदान तुका आमी हरसिता महिमेच्या देवा काकुळतीच्या सागरा संतोषान आमी नावाळया महिमेच्या देवा काकुळतीच्या सागरा संतोषान आमी नावाळया भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गावूया भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गावूया आनंदान ताका हरसिया आनंदान ताका हरसिया सर्ग संसार देवान रचलो मनशाक वर्तो केलो कुरपे देण्यान ताका भरलो मोगाळ सांगाती केलो सर्ग संसार देवान रचलो मनशाक वर्तो केलो कुरपे देण्यान ताका भरलो मोगाळ सांगाती केलो महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागरा संतोषान आमी नावाळया महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागरा संतोषान आमी नावाळया भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गावूया भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गावूया आनंदान ताका हरसिया आनंदान ताका हरसिया तुमी काही सर आसल्यार दोनी हात वयर कर ताळयो पेटोवन थोडा ताळ्यान देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया अर्घान तुका होगलाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधन तुका पदवी तुका महिमा तुका वर्णिता तुका वंदिता तुका गायता तुका गाजयता तुका बरगडता तुका महिमेच्या देवा तुका जावं अर्घ होगलाप स्तुती आराधन पदवी महिमा सासनाच्या सासनाक केलो वर्तो किरकोळ मनशा दिवून कुरपे जिवी पोवी सर्गा राजाक आपल्या केलो ताका वरिस्ता केलो वर्तो किरकोळ मनशा दिवून कुरपे जिवी पोवी सर्गा राजाक आपल्या केलो ताका वरिस्ता महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागरा संतोषान आमी नावाळया महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागरा संतोषान आमी नावाळया भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गावूया भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गावूया आनंदान ताका हरसिया आनंदान ताका हरसिया El Shaddai, El Gibor, Adonai, El
मनशा समोर बापान केलो आपल्या पुताक पाठयलो पवित्र गताचे वारा रोखताने हो संसार मनशा समोर बापान केलो आपल्या पुताक पाठयलो पवित्र गताचे वारण राखलो ताने हो संसार महिमेच्या देवा काकुळतीच्या सागरा संतोषान आम्ही नावडया महिमेच्या देवा काकुळतीच्या सागरा संतोषान आम्ही नावडया भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया आनंदांत हर्षिया आनंदांत हर्षिया Alleluia, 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 Alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. यहोवा राफा, यहोवा राफाएल, गुण करणारा देवा, वैजांच्या वैजा, बरे करतल्या, पिढेसांची पिढा गुण कर, हरी एक तराची पिढेची लक्षणा पैस कर, गुणीत असले दुखी पैस कर, मानसिक पिढा तू गुण कर. राफाएल, वैजांच्या वैजा, दैविक वैजा, डिवाइन हीलर, heavenly healer, heal our sicknesses, heal our ailments, set us free from every bondages. The Lord of Sabaoth, दळपरांच्या सर्वेस्परा, हरी एका बंदड्यांतले, देवसराच्या सैतानाच्या सांगलीतले, जाळांतले, वशीकरणांतले, माट मंत्राच्या शक्तींतले, जादू मंत्राच्या शक्तींतले, काळोखाच्या शक्तींतले, हरी एका तराच्या खोटेपणाच्या शक्तींतले, भूतांच्या शक्तींतले, हरी एक तराच्या वय अंधकाराच्या दुष्ट शक्तींतले तुझ्या भुरग्या निवार सोम्या. यहोवा राफा, यहोवा रोही, यहोवा एलोहीम, अदोनाय एलगिबोर, यहोवा मकादीश, यहोवा निस्सी. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाचे उतर म्हणटा उठ परजळी जा, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. हालेलुया. तर मोगाच्या पवित्र पुस्तक आम्ही उक्त करया. थंयसर इजाया प्रवादीचो बूक आम्ही उक्त करया. थंयसर अध्याय 60. प्लीज टेक आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1 ऑनवर्ड्स. पहिल्या वळींतल्यान म्हजे उपरांत तुमी सांगा हें देवाचें उतर भोव अपुरबायेचें जावन आसा. आयचे दिसा मोगाच्यान हेंच देवाचें उतर परतून परतून आमी सांगया आनी आमच्या काळजांत मनांत आमी उल्हास भरीत जावया, परजळीक जावया. उठ परजळी जा, उठ परजळी जा, तुजो उजवाड आयला. उजवाडायला उठ परजळी जा, परजळी जा, तुजो उजवाड आयला. उजवाड आयला. पपई सक्रामेंताचेर दिश्ट घाला मोगाच्या नांदल्यार दोळे दांपोवन तुमच्या काळजाचेर दिश्ट घाला आनी तुमकां तुमी सांगा हांवें उठा जाय आनी हांवें परजळी जायची, हांवें उठा जाय, हांवें सोम्या साक्षी जाय. आज खरेपणी देवाच्या हाजेरपणांतच हांवें जियेचय. देखून परतून सांगा उठ परजळी जा, परजळी जा, तुजो उजवाड आयला. उजवाडायला. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. मोगाच्या न्हू दोळे दांपून पळया तुमच्या काळजांत कसलें टेन्शन आसा गी, वरीस आसात गी, खंत आसा गी, बेजाराय आसा गी, आकांत आसात गी, काळजाचे धडधडे आसात गी, निरासपण आसा गी, देदेसपरपण आसा गी, चिंता आसा गी, पातकाची कांतवणी आसा गी, सुरसुरे आसा गी, सगळे सारोण खाण झाडल्या बरी झाड भायर काडा. देवाच्या उतरांत ती झाडां तुमचें काळीज मन थंयसर केवल हें देवाचें उतर आसूं दी. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. तुज्या मतींत तोच उजवाड, तोच प्रकाश, तोच परजळ, तीच महिमा तुका अनुभव जावं दी. देखून मंदरसून देवाचें उतर म्हणटा पळय
पळे पृथ्वीवर अंधकार विस्तारला अंकार विश्वास आणि राष्ट्रांचेर काळोखू कळोक तरी तुजेर तरी तुझे सर्वेस्पर वयर सरता ताजी महिमा पाची महिमा तुजेर दिश्टी पडता दिसती पडता राष्ट्रां राष्ट्र तुझ्या उजवाडाशी येतात येतात आणि राय आणि राय तुझ्या उदेवाच्या परजळाशी परजळाशी आणि राय राय तुझ्या उदेवाच्या परजळाशी परजळाशी तुझे दोळे उबारे दोळे उबारे. आणि भोवती दिश्ट घाले दिश्ट घाले. सगळी एकठांय जावन एकठांय जावन तुझेशी येतली येतली. पयस पयस जावन येतात येतात. तुझे पूत तुझे पूत आणि तुझ्या धुवांक दुआंक हांडयेर बसोन हाडतात बसोन हाडतात. हे पळोवन पळोवन तू परजळी जातली जातली. तुझे काळीज उडतले उडतले आणि रुंद जातले रुंद जातले. की त्या दर्याची संपत्ती संपत्ती तुझेशी वळतली वळतली. राष्ट्रांची ग्रेस काय ग्रेस काय तुझेशी येतली हालेलुया हालेलुया. मग ज्या भावा बहिणी जर तर तुका पिडा आसा अस्कत काय आसा तुझ्या कुडीन आसुरेस्वर देव म्हणटा तुजी अस्कत काय पयस सरतली आर मारल्या उठोवंक जायना तुका उठोवंक जातलें चलोवंक जातलें तुजे हात पाय हालोवंक जातलें तुज्या कुडीन नवें त्राण बोळ येतलें काम करूंक वावर करूंक तुजें बिझनस बऱ्या तरा करूंक या शेतापाटांनी वावर करूंक तुजें कुटुंबा जिवीत बरें करून जियोंक जर तर दुर्बळ काय आसा तुजें ती संपत्ती देवाची आशिर्वादांची संपत्ती तुका ग्रेस करतली हर एका वाटान येदोळ पर्यंत सगळे तुवें पयशे होगडायले जाल्यार आनी मुखार तुज्या जिवितांत पयशे आस्त बदीक जायते येतले पूण देवाचे उपादेश मात्र पाळून जी येता म्हणून एक दृढ निर्धार घे आनी हें देवाचें उत्तर म्हजे उपरांत तूं परतून सांग हें पळोवन पळोवन तूं परजळी जातलोय जातलोय. तुजें काळीज उडतलें उडतलें. आनी रुंद जातलें जातलें. दर्याची संपत्ती संपत्ती तुजेशी वाळटली वाळटली. राष्ट्रांची ग्रेस काय ग्रेस काय. तुजेशी येतली येतली. राष्ट्रांची ग्रेस काय काय. तुजे ते येतली येतली. तर मोगाच्यान देवान केलो तो प्रवाद नीज जावन आसा तुज्या ते राष्ट्रांची संपत्ती म्हळ्यार पयलें आध्यात्मीक तरान पवित्र आत्म्याची देणी पवित्र आत्म्याची फळां पवित्र आत्म्याचे सकत पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आध्यात्मीक तरान तूं वर्तो जातलोय आनी तुज्या कुटुंबा जिवितांत वर्तो जातलोय तुज्या कुटुंबाचे सांदे तुका मानान आनी महिमेन पळयतले तूं सगळ्यांक एक आशिर्वाद जातले कुटुंबाच्या सांद्यांक तुज्या आवय बापायक तुज्या भाव भयणींक तुज्या कुटुंबाच्यांक तुज्या शेजामारच्यांक वय काजार जाला जाल्यार तुज्या भुरग्यांक तुज्या घोवाक तुज्या बायलेक वय तुज्या इश्टामंत्रांक तुवें काम करच्या वावर करच्या त्या वय इन्स्टिट्युशनाक त्या एका फॅक्टरीक त्या एका दफ्तराक ऑफिसाक वय त्या टिमांत तुका तूं एक आशिर्वाद जातलो खंय गेल्यार खंयच्या देशाक गेल्यार खंयसर आसल्यार तूं एक आशिर्वाद जातलो सांगातास संवसारीक ग्रेस काय लौकिकी ग्रेस काय तुका देव दितलो दोनी तरान आध्यात्मीक तरान पवित्र आनी भाग्यवंत आनी महिमेवंत आनी लौकीक तरांनी ग्रेस्त जशें जॉब आसलो पात्रियार्क तशेंच देव तुकाय करतलो तर आनी असलें देणें जण घेवंक तयार जावच्याक आमी पवित्र आत्म्या कडेन लालयोन मागया D20 आमच्या दैवी गायना बुकांत कांतार नंबर D20 पेज नंबर 101 101 ये तूं ये पवित्र आत्म्या दैवीक देणी तूं लाभय ये तू ये पवित्र आत्म्या दैवी देणी तू लाभ दैवी देणी तू लाभ ये तू ये पवित्र आत्म्या दैविक देणी तू लाभ दैवी देणी तू लाभ ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या आत्म्या पाराक्लिता भुजबोंदारा आमच्या दयाळ पोवीत करणारा जाव मान तुका जाव भोवमान करता भक्ती आराधन ये तू ये पवित्र आत्म्या दैविक देणी तू लाभ दैविक देणी तू लाभ ये पवित्र आत्म्या
ये पवित्रत्म्या, ये पवित्रत्म्या, ये पवित्रत्म्या. थोडा ताणेन मागया, थोडा भुकेन मागया, थोडा आशेन मागया, थोडा अत्रेगान मागया. येऊन दी तो पवित्रत्म उज्याच्या जिभेच्या रूपार आम्हा समेस्त दी. आमची काळजां मनां देवाच्या मोगान जळोवन दी. आमचे ते देवाक मानवनात असलें कितेंय असल्यार सगळें भस्मन गोबर करून दी. भगवंत सांत कार्लोस आकुतीस 15 वर्सांचे प्रायर ल्हानशा प्रायर मरण पावलो, पूण ताच्या जिवितांत सदांच सांगतलो, देवाक मानवंत असलें कितेंच म्हज्या काळजांत असल्यार हांवें तें पयस केलां. सदांच म्हजें काळीज सोम्याक रावोवंक एक योग्य बिडार कशें हांवें सांबाळून हाडलां. तसलें भाग आमकां हर एकल्या भावतो दी. पवित्रात्मा येवं दी आमचें काळीज आनी मन, आमचो आत्मा आनी आमचें सगळें जिवीत, आमची कुडस संपूर्ण तरान पवित्र भगवंत देवाक मानता तसलें एक जिवे आनी पवित्र ताबेरनाकल देवाळ तो करून दी. संसाराक तुवें रूप दिलें, तुझ्या सारक्या मनशाक रचलें. तुजी तेंपलां जावन निर्मिलें, मोगान जियेव आपयलें. ये तूं ये पवित्र आत्म्या, दैवीक देणी तुला भर, दैवीक देणी तुला भर. ये तूं ये पवित्र आत्म्या, दैवीक देणी तुला भर, दैवीक देणी तुला भर. हालेलुया, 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 हालेलुया. यहोवा जायरा, याहवे इर्हे, यहोवा निसी, यहोवा शम्मा, यहोवा मकदीस, यहोवा सबाओ, यहोवा रोही, यहोवा रफा, यहोवा रफा, यहोवा. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचें सोम्याच्या हाजरपणांत आमचो दीस करशिताना खंडी जावन हो साबासो दीस जाता, सोम्याचो दीस जाता, कुरपेचो दीस जाता, आशिर्वादाचो, बेसांवाचो आनी विशेष आनंदाचो आनी उल्हासाचो दीस जाता. आज मोगाचें सोम्याच्या पांयां तळा आमी बसून ताची उतरां आमी नियाळ करया. लुकाचो वांजेल आमी घेतल्यार थंयसर अध्याय 5 ओळ 20 आनी 4. गॉस्पल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 5 वर्स 24. त्या आरीच्या पिडेस्ताक स्वामी जेजू म्हणालो, हांव तुका सांगतां, उठ, घे तुजें हांतोळणू आनी चल तुज्या घरा. तक्षणच तांचे मुखार तो उठलो आनी आपूण न्हिदोन आसलो तें हांतोळणू घेवन देवाची स्तुती करीत आपल्या घरा पाटीं गेलो. सोमेस्त थटक जाले आनी देवाक हरसूंक लागले आनी भिरांतीन म्हणाले, विचित्र घडितां आज आमी देखली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचेनो ह्या दिसांनी हांव पयन करता आसतना एका सोबीत स्त्रियेचे एक होर्डिंग म्हळ्यार तुमी जाणात डिस्प्ले रस्त्या देगेर हांवें पळयलें. एका जाग्यार न्ही, सबार जाग्यार ती आनी तिच्या दुयेंसां सांगता आनी ती विविध मनशां सांगता. जायती होर्डिंग्स, कित्याक तिका जायत तो मान मेळ्ळा, गौरव मेळ्ळा, बरो हुद्दो मेळ्ळा, जायती समाज सेवा केल्या आनी ती समाजेंत नावाडदीक जाल्या. म्हाका उगडास आयलो, सबार वर्सां आदीं दैवीक रित मंदिराक ती आयिल्ली तिच्या कुटुंबा सांगता. तिका आनी तिच्या कुटुंबाच्या सांग्यांक ती मोगाचें न्हू तोंडार एक परजळ म्हणलो नातलो. भारी खंतीन बेजाऱ्यान निराश जावन आयिल्ली. जायते कश्ट संकट तांकां आसले, आर्थीक अडचणी आसली, कुटुंबा भितर झगडें आसलें आनी कुटुंबाच्या घोवा बायलां मदें समस्या आसलें आनी तींच म्हणटली सबार तराच्या देवसराच्या सैतानाच्या बंदडेंत तीं कश्ट जाल्लीं. आनी हांगासर येवन रेतेर करता आसतना न्ही जावन तांचे पैकी सबार जाणां किंक्रोटे मारतलीं.
किंकरा टायमार हाक बोब मारतली व्हडा कश्टां संकश्टांत आसली दुख्ख हांगळ नासली पूण हांगासर रेतेर केल्या उपरांत इतलो बरो अनुभव तांकां जालो की परतून परतून हांगासर रेतेर आयलीं आनी तांच्या तोंडार आसले ते निरासपण ते खंत बेजाराय सगळी सोकास ती पयस जाली तांचें तोंड मुखामळ परजळोंक लागलें बावलेलीं सोंडां घेवन आयिल्लीं उपरांत तांच्या तोंडार परजळ उजवाड आयलो आनी तांच्या कुटुंबांत माया मोग आयलो एकवट आयलो देवान सरगुप्तकान आशिर्वाद घालो त्या कुटुंबाच्या सन्यांक बऱ्यांतलो बरो फुडार देवान फाव केलो आज हांव पळयतां तांच्या जिवितांत देवान केल्लीं अद्भुतां आनी विजमितां देव मोगाच्यान आमच्या जिवितांत येता आसतना आमकां तो ऊंच उबारता वयर उबारता आनी महिमेन आमचें जिवीत तो भरता आनी आमी देवाक एक साक्ष जायशें करता हें कुटुंब मोगाच्यान आज देवाक साक्ष दिता जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिता एक फावटी हांगासर दैवीक लोरित मंदिराक 12 वर्सां पयलें जाल्लें हें फुडें आसता म्हाका व्हील चॅराचेर आयलो व्हील चॅर म्हळ्यार तुमी जाणा तें लोटून व्हरचें व्हील चॅर ताका म्हळ्यार चलोंक जायनातलें आर मारलेल्या बरी आसलो तो आनी तो म्हणटालो ताका सारकें उदकाडें जायना पोटांत गॅस्ट्रीक सगळें आंग पांग दुखता चलोंक जायना प्राय जाल्ली ताका ऑलमोस्ट 80 वर्सां उतरलेली आनी ताच्या घरच्यांनी चिंतलें आनी तो चलोंक शकना आनी तो बरोय जायना आनी केवल मरचें आनी ताका पुरचें अशें तांचें चिंतप जावन आसा आनी तोय म्हणटालो तो आबी म्हणटालो प्रायवंत वय फादर आनी कितें हांवें मरचें जाल्यार म्हजीं भुरगीं म्हजे नात्रां एका बरोवशान हांगासर रेतेर एका आपणान आयले तांकां आयिल्लें बरेंपण जावं दी म्हणून आनी आयलो बारीक खंतिश्ट आसलो बेजाराय नासलो केदाळे ताजे दुखी सांगतालो पूण रेतेर म्हज्या मताकात हांव अर्घ आनी होगलाप दिता आसतना हांवें एकाच परातो दैवीक संदेश हांवें दिलो स्वामी जेजू म्हणटा उठ आनी चल आनी उठा आनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन समिया मुखार दावीद राय कसो समियाच्या हजरपणाच्या ताबेरनाकला मुखार नासलो तुमी नासा आनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया म्हणून हांव स्तुती होगलाप मुखेलपण घेवन आसलो त्या वेळार हांव पळयतां सगळे देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आसात ताळयो भेटोन आसात हालेलुया होजाना म्हणून आसात हो प्रायवंत एकाच पार उठलो आनी तोय देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक लागलो दोळे तांणी धांपल्यात म्हाका दिसता तो सरकार देवा बापाच्या सिंहासना मुखार उबे रावला आनी तसलो अनुभव ताका जाता आंज बड्यांक मरियमेक पळयल्या तसलो अनुभव ताका जालो जायची ताच्या तोंडार परजळ आयलो तो चलोंक लागलो आनी नाचोंक लागलो हांसोंक लागलो आनी तितल्यार कोणी एकल्यान ताका पळयलें ताका भारी संतोश जालो वा तांकां संतोश जालो आनी म्हळें बाबा तूं आतां चलताय तूं बरो जालोय पूण म्हाका जेन्ना तक्षण तो म्हणालो वय गे हांव बरो जालो गी पूण म्हाका आणकी दूख आसा म्हणून परतून वचून व्हील चॅराचेर बसलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण म्हाका जेन्ना परतून मागण्या वेळार ताका दैवीक अनुभव जाताना परतून चलोंक लागलो आनी नाचोंक लागलो आनी वेच्या पयलें मोगा जेन्ना संपूर्ण ताका बरी भलायकी लाभली ताका बऱ्या तरान पोटांत केल्लें जिरोंक लागलें बऱ्या तरान उदकाडें जावंक लागलें आनी ताच्या उपरांत मोगाच्यान सोबार रितीरीक आयिल्लो आनी 12 वर्सां तो उपरांत हांगासर येवन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन बऱ्या भलायकेन तो आसलो मोगाच्यान सोमिया थंय आमी येता आसतना सोमी मोगाच्यान आमकां उठ अशें करता चल अशें करता आनी आमच्या घरा वचून आमी एक साक्ष जायशें करता देखून सोमिया सांगच्या त्या उतरांत कितलो मोगाच्यान अर्थ आसा पयलें म्हणटा सोमी उठ पयलें म्हणटा उठाजे म्हळ्यार आमच्या अंधकाराच्या जिवितांतले आमी उठाजय आमच्या खंती बेजाराच्या जिवितांतले आमी उठाजय आमकां कांय करूंक जायना म्हणल्या तसल्या मनोभावांतल्यान आमी उठाजय आमच्या आळसायेंतल्यान उठाजय आमी सैतानाच्या देंवसराच्या बंदडेकाला आसल्या तांतले आमी उठाजय आमी असले एका वातावरणांत आसा की देवातान पयसरले हांव देव ना म्हणल्या बरी जियेता जाल्यार तसले एका परिस्थितींतल्यान आमी उठाजय आनी उठता आसतना भरवशान आमी उठाजय कित्याक आमी भरवशाचे यात्रेक हें वर्स जुबलेवाचें वर्स आमी अखेर करून तयार जाता आतां डिसेंबर म्हयनो येता म्हणजे आमी नीज भरवशाचे यात्रेक ह्या वर्सा मात न्ही मोरा पर्यंत आमी भरवशाचे यात्रेक जाल्यार आमी सरकार जे कितें आमी भरवसता तें सगळें आमी जोड घेतले हांव आनी सासणाक तें आमी आपणायतले हांव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून आमी उठा जय गी साम पावलान म्हणल्या बरी म्हाका बोळ दितले क्रिस्ता जेजू थंय हांव सगळें संगती करूंक शकता म्हणून हांवें उठा जय आनी उपरांत उठा जय आनी घे तुजें हांतोळणो म्हणजे ज्या हांतोळणार तूं न्हिदलाय तें आनी मुखार तुका न्हिदोंक न्ही तें तुज्या हातांत घेवंक म्हणजे तुवें 4 जाणां मुखार दाखय जय की एक दीस तूं हांतोळणार आसलोय म्हणजे एक दीस तसल्या
काळोखाच्या जिविताक चिडकोन आसलोय, काळोखाच्या जिवितांतच आसलोय, ह्या देवातान पयस सरलोय, ह्या देव ना म्हणल्या बरीच जियेलोय, ह्या देव नासतना जियेलोय, अंधकारान काळोखान तूं जियेलोय. पूण आज तो अंधकार, तो काळोख तुज्या मुठी भितर आसा. तूं ताच्या मुठी भितर नाही, काळोखाच्या, ह्या वायट सवयांच्या, ह्या खोटेपणाच्या, ह्या दुष्ट शक्तीच्या मुठी भितर नाही. बगार दुष्ट शक्त्यो काळोख तुज्या मुठी भितर आसा. आतां हातोळ कोणाच्या हातान आसा? तुज्या हातांत या तुज्या खाक्येक आसा. आनी आतां तुवें घे तुजें हातोळ आनी चल तुज्या घरा, म्हणजे तुज्या घरच्या मनशां मध्ये, तुझ्या कुटुंबामध्ये, तुझ्या शेसमारामध्ये, तुझ्या समुदायांत, तुझ्या फिरगजेंत, तुझ्या समाजेंत, सगळ्या संवसारार मनशा कुळामध्ये तुवें एक साक्ष जायचें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत 5व्या अध्यायान, थंयसर बेत्सादा तळ्या लागीं एकलो आरीचो पिडेस्त पडून आसलो. 38 वर्सांतान म्हणून स्पश्ट तारान थंयसर बरयलां. आनी थंयसर त्या आरीच्या पिडेस्ताकी समया जेजून तेंच उतरां म्हणी 7व्या वळीर, जॉन चॅप्टर 5 वर्स 7, उठ, घे तुजें हातोळ आनी चल घरा. म्हाका ना एक पावटी हांगासर रितीर जाता आसतना एका भावाक आनी भयणीक बापायन हांगासर हाडल्या. आनी बापायन म्हणजे त्या भुरग्यांच्या आंगार रॅशेस पडटात. आनी एक विचित्र तरान एक हांगासर एक ल्हानशें एक तांबडें जावंक सुरू जायत जाल्यार आनी तें व्हड जाता आनी सगळ्यान विस्तारता. सूज आनी कांय ना, पूण थोडे फावटी रगत भायर सरता म्हणल्या पर्यंत जाता. कात पातळ जाल्ल्या पर्यंत दिसता, रगत दिसोंक सुरू जाता. आनी उपरांत थोडे फावटी फुटोन इल्लें रगत येता आनी थंय तावन विस्तारता. सकला येता, हांगा आसल्यार सकला येता, थोडे फावटी सकलातान वयर येता. हांगा तर हद्द्यार येत जाल्यार शेण पोंदा सगळ्यांनी पोटाक आनी फाटीर थोडे फावटी आनी थोडे फावटी पांयांक खंय म्हणून ना उद येता आनी वाडूंक येता. भावाकी भयणीकी दोगांयकी म्हाका विचित्र बगलें. पूण आयिल्ल्या दिसा हांवें तांकां पयलें मागणें करयलें, सक्रामेंता मुखार मागणें करयलें. आनी हांवें म्हळें तुमी रेतेरेन बसा. रेतेरेन बसलीं आनी रेतेरेन बसल्या वेळार ते तांच्या आंगार आसले सगळे नपय जाले. खंयचोय घाय गूण जायचे जाल्यार साबार दीस लागतात, इल्ली माव तरी उरता. असले आजचे आंगार आसले ते रॅशेस तशें न्ही, उद येतात आनी थोडे फावटी नपय जातात. म्हाका विजमी जालो पयले फावटी हांवें तें पळयलें जावन. आनी रेतेरी बसली, ते सगळे नपय जाले. म्हाका बारी संतोश जालो, सगळीं बरीं जालीं म्हणून. आनी उपरांत दुसऱ्या दिसा ती दोगांय रेतेरीक येवनात, म्हणजे थंयसर आसच्या टॉकाक, थंयसर आसच्या प्रवचनाक रेतेरी मदें येवंक आसा. थंयसर ती येवनात. बापूय आयिल्लो, हांवें उपरांत बापायक विचारलें ती कित्याक येवनात. फातर तांच्या आंगार परतून पडल्यात रॅशेस. तर हांव येता म्हळें आनी हांव गेलो रुमाक वचून पळयतना दोगांय कश्ट जातात, दोगांयच्या आंगार परतून रॅशेस पडल्या. हांवें तांकां तांच्या माथ्यार हात दवरून मागलें आनी थंयसरच आमी दैवीक तियर्स करून मागणें केलें, सुटकेचें मागणें केलें आनी देंवसरा धांवणुचें मागणें केलें. हर एक मागणें आनी करता आसतना इल्ली बरी जाली. उठा म्हळें, कश्टांनी जायना फादर, उठोवंक जायना, सकला येवंक जायना, मेटान देवंक जायना. सगळीं तर सांगूंक लागलीं. पूण कशें म्हणी कर तांकां धर. आपूण हाडून आयलो, आपूण हाडून हांगासर बसयलें. बसयल्या उपरांत ती बरी जाली. पूण उपरांत परतून तांकां तशेंच रॅशेस पडले. तूं कितें तरी विचित्र सांगत आसा म्हणून उपरांत हांव वैयक्तीक तरान ताच्या लागीं उलोवंक लागलो. आनी उलयता आसतना म्हाका कळ्ळें त्या भुरग्यांची आवय परगांवां गेल्या, इज्रायलाक गेल्या. गांवांत आसतनाय घोव बायलांक केदाळे झगडटात. पूण बायल परगांवां गेल्या उपरांत बापूय बरेंकन पळयता. पूण थोडे फावटी बापायक कितें जाता म्हणना, तो सोरो कांय पियेना. पूण कितें जाता म्हणना सोम्मा भुरग्यांक गाळी शिराप दिवचें, भोव मारचें, बायलेक गाळी शिराप दिवचें, भोव मारचें, नाका जाल्लीं उतरां, भोव पोसलीं उतरां उलोवचीं. नाजाल्यार भुरग्यांक बरेंकन पळयता, उपरांत बरेंकन पळयता. आनी थोडे फावटी तांकां आपोवन व्हरचीं. थंय हांगासर बोंब्या पुजा करच्या जाग्यार, मुर्ती पुजा करच्या जाग्यार, भुताच्या पुजा करच्या जाग्यार, देवंसाराच्या आधर्माच्या जाग्यार, भलमें सांगच्या जाग्यार, हर एका पितीसपणाच्या जाग्यार आपोवन तांकां थंयसर पुजा करचें आनी थंयसर मागणें करचें करचें. आनी देखून हीं भुरगीं कंगाल जाल्यान तेका तरान कितें जाता म्हूण तांकां कळना. आनी आवय तरी सांगता तुमच्या शिकपा खातीर, तुमच्या आमच्या घरच्या खर्चा खातीर घर बांदलां, घराच्या खर्चा खातीर हांवें हांगासर काम करीचेच आनी दुसरो उपाय ना. आनी ही भुरग्यां कडेन उलयता आसतना म्हाका बघता ती म्हणटात फादर आमकां हे घाई आनी जाताना आमच्या आंगार अशें उद येताना आमचो बापूय आमची बरीकन सेवा करता. त्या दाळे आमकां आमच्या कडेन गाळी शिराप दिना, आमकां बोब मारना, आमकां मोगान पळयता, आमची वर्ती बिरमो ताका आसा. आनी त्या बापाय तेंय पळयलें वर्ती बिरमो ताका आसा. देखून ताका तो हांगासर दैवीक लोरयते मंदिराक आपोवन हाडून आयला. पळया मोगाचें न्हू, हांकां हें उद येता
दुसरें जायतीं कारणां आसलीं उपरांत ती बरी जालीं पूण एक कारण जावन आसा तांकां तें आंगार तसले रॅशस तसलीं दाडकां आनी सगळीं उदेत आसतना बापूय बरें तांकां पळयता म्हणून तांकां एका तरान खुशी संतोश. तशें मोगाच्यान थोड्यांक तांच्याच त्या कश्ट संकश्टांत रावोंकूच संतोश. आपणा कांय करूंक जायना, आपूण शिकोवंक शकना, तेन्ना कोणी बिरमो दाखयत जाल्यार तांकां एका तराचो संतोश. ना म्हाका मुखार वचोंक जायना, म्हाका काम करूंक जायना, थोड्यांचें चिंतप. ना म्हाका काजर जावंक जायना, बायले सांबाळूंक जायना, ह्या घोवाक सांबाळूंक जायना. थोड्या आवय बापायनी तशें म्हज्या भुरग्यांक सांबाळूंक जायना. वय सासूमायन सांबाळल्यार बरें, मांवान सांबाळल्यार बरें, नंडांनी सांबाळल्यार बरें, या म्हज्या आवय बापायन सांबाळल्यार बरें. म्हाका तें करूंक जायना. कामाच्या जाग्यार तशें म्हाका तें काम करूंक जायना, हें काम करूंक जायना. दुसऱ्यांक सांगचें तुमी करा. अशें आमी आमच्याच एका तराच्या भिरांतीक, खावजेणेक, आळसायेक, आपाधैर्याक आमी म्हणटा. येस, लॅक ऑफ कॉन्फिडन्साक मोगाच्या न्हू आमी एक आमच्या हांतोळण करून घेवयात. देखून जेजू म्हणटा घे, उठ, घे तुजें हांतोळण आनी चल. म्हणजे आनी मुखार त्या हांतोळणाक, त्या तुज्या आपाधैर्याक, भिरांतीक, खावजेणेक तूं चिडकोन रावा नाका. आनी तो आरीचो पिडेस्त समया जेजू कितें म्हणटा? जॉन चॅप्टर 5:7 अध्याय 5:7 तो आरीचो पिडेस्त जेजू म्हणटा म्हजो म्हणलो कोण ना सोम्या, म्हजो म्हणलो कोण ना. म्हणजे म्हाका म्हजो म्हणलो कोण ना, पूण सोमी जेजू ताका सांगता तस जाल्यार एका चिडकोन रावा नाका, घे तुजें हांतोळण, तुज्या सांगाता हांव आसा, वच. वय मोगाचें न्हू आमी सोम्या जेजूच्या मजतीन उठा जय, चला जय, देवान दिल्लें मिसांव आमी तें पंथा पावय. उगडापणाच्या बुकांत आमी वाचता अध्याय 3:20 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 3:20 पळय दारार बोडोवन हांगासर हांव उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकता आनी दार उक्तें करता ताज्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी हांव ताचे सवें जेवतलो आनी तोय म्हजे सवें जेवतलो. देवाचें उतर मोगाचें कितलें अपुरबेचें. आबळे हांव तुज्या काळजाच्या दारार उबो रावन बडयत आसा. जर तूं म्हजो ताळो आयकताय आनी दार उक्तें करताय, तूं म्हजो ताळो आयकताय. पयलें मोगाचें न्हू आमी देवाचो ताळो आयकचें आनी दार उक्तें करीचें. म्हणजे देवाचो ताळो आयकून सो म्हळ्यार देव म्हाका तुका म्हणटा हांवें तुका म्हज्या सुरपायसो, म्हज्या सारक्यासो जावन रचला. देखून तुजें तें म्हजो परजळ, म्हजी महिमा, म्हजें धैर्य, म्हजी कृपा, म्हजी शांती, म्हजें समाधान, म्हजी सकत सगळी आसा. पूण तुवें ती आपणाय जाय. यू मस्ट क्लेम द इमेज ऑफ गॉड, क्लेम द लायकनेस ऑफ गॉड इन वीच यू आर क्रिएटेड. आनी देखून ते उडा जाय. देखून देवाचो ताळो बरें करून तुवें आयका जाय. देवाचीं भुरगीं मोगाचें न्हू देवाचो ताळो आयकतात. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 10:27 जो आमच्या अध्यायांत अध्याय 10:20-7 म्हज्यो शेळयो वा म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां बरें करून वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचें न्हू साबाताचो दीस, आयताराचो दीस, सोम्याचो ताळो आयकोनचो. आज सादारण आयताराचो 32वो आयतार म्हळ्यार 32 संडेज वर्साचे 32 आयतार जाले आनी एक आयतार उरला. ताजे उपरांत मोगाचें न्हू जेजू रायाचें फेस्त. जेजू रायाचें फेस्त म्हणटच मोगाचें न्हू आमी आद्वंताचो काळ, आगमनाचो काळ, क्रिस्त येण्याचो काळाचो सुरवात आमी करता. नाताला फेस्ताक आमी तयाराय करता. म्हणजे आमी सोम्याक आमच्या जिवितांत स्वागत करता. ताजो ताळो आमी आयकता. मोगाचें न्हू आमकां देवाचो ताळो आयकल्यार आमी कितें करचें? उठा जाय आनी आमच्या हांतोळण आमी आमच्या खाकयेक घेवचें. समजलें मग? हांतोळ म्हळ्यार घरांत आसलें तें खटलें न्ही, आजकाल खटलें आसा, मात ताजे वयर व्हडली गजडी आसा ती घेवन वचोंक जायना. हांतोळ न्हू घे तुज्या खाकयेक, ह्या घे आनी वच. म्हळ्यार तुज्या जिवितांत जें कितें तुका निराश करता, देदेस्पर करता आनी देवान तुका खंयच्या सारक्याचेर रचला त्या प्रमाणे जियोंक सोडिना, तें तुवें वय तें तुवें गुटलाय जाय आनी तें तुवें तुज्या हातीन घे जाय. म्हणजे तुवें देवाक साक्षी जाय. खंय गेल्यार तुवें साक्षी जाय. ह्या आरीच्या पिडेच्यान ताणें सदांचें कोण लोक पळयता तांकां ताणें म्हणा जाय सोम्या जेजून म्हाका बरें केलें, तो मेसाया, तो देवाचो पूत, ताका सास जालें कितेंच ना. ताचे थंय तुमी सोडवण जोडा, ताचे थंय तुमी साल्वासांव जोडा, ताचे थंय सासणीक जिवी जोडा. मोगाचें न्हू दैवीक रेत्र मंदिरांत हर एका शनवारा तुमी आयल्या 12:30 वरांचेर साक्ष दिवंक तुमकां एक अवकाश आसा. 12 जाणां मोगाचें न्हू साक्ष दिवंक लज येतात.
भियेतात मोगाच्यान आमी भियोवचें न्ही आमकां आसा तें आमकां आसा तें आपोणें आमकां आसा तो उलो आमकां तें आसा तें फर्माण देवातावन आदेश आमी वसा जाय संवसाराच्या पंथान पंथ आनी सुवार्ता परगट करी जाय आनी क्रिस्ताक आमी साक्ष दी जाय आमी लजेवचें न्ही आमी हर एक फावटी मोगाच्यान म्हज्या जिवितांतले साक्षी हांवें सांगच्यो हांव 3 वर्सांचो आसतना हांव मोर्चो आसलो गे म्हाका पिट्स अटॅक आयले हांव मोर्चो आसलो वाचलो कित्याक वाचलो मोगाच्यान परतून परतून पळयत पुस्तक वाचता आसतना म्हाका तो संदेश मेळटा देवाचें मिसांव करूंक देवान म्हाका वाचयलो हांवें एक याजक जाय जाय हांवें एक मिशनरी जाय जाय हांवें एक धर्मीक जाय जाय संवसाराच्या पंथान पंथ विविध जाग्यार वसा जाय ताचें उतर परगट करी जाय म्हणून आनी म्हज्या जिवितांत सबार फावटी हांव मोर्चार आसलो ल्हान आसतना हांव साहस जावन आसलो एक फावटी सायकल काडून एका गुड्या वयल्यान हांव गेलो पयलींची पोरणी सायकलां तितली घटी नातली म्हाका गुड्या हातान सकला उरलेले भुरगे वतात म्हणून हांवें गेलो व्हडा वेगान पयलींचे रस्ते बरे ना तातूं ल्हान ल्हान फातरी आसले थंयसर गुंडी आसली गुणोवंक जावना व्हड गुडो तो भोव देवणी व्हडा वेगान आमच्या सायकल वयताना आमकां स्कुटराचेर गेल्ल्या बरी विमानाचेर गेल्ल्या बरी जालें भारी संतोश पूण गुंड्यार गुणोवंक जायनातना म्हजी सायकल रस्त्यात भायर उसळटा आसतना थंयसर रस्त्याच्या कुशीन व्हडली सयत माय आसली भोव रूंद लगभग 10 फीट लांबाय ताची हांवें चिंतलें तें बांय भितर पडलो जाल्यार गुंड बांय पेंकट मोडटा आसलें म्हजें सायकल कुडकें जाता आसलें म्हाका आसतना कशें आमचें म्हजें सायकल उसळ्ळें हांव आनी म्हजें सायकल त्या भांय उतरून तेवशिल्यान पडला आतां हांवें चिंता आसतना म्हज्या सगळ्या कुडीन तेका तेरासो सिरसूर येता हांव कसो वाचलो त्या दीस देवान वाचयलें कित्याक वाचयलें म्हज्या जिवितांत देवाक एक येवजण आसा म्हजी आवय ल्हान आसतना 10-11 वर्सांचो आसतना चरली ताच्या उपरांत म्हज्या जिवितांत विशेश दूख आनी खंत बेसारे आसली देखून हांव एका तरान इल्लो मौनी जालो चड उलयनातलो आनी थोडे फावटी म्हाका विशेश राग येतालो म्हजी वाडवळी सारकी जावना जायची हांव 10वेंत आसतना केवल 5 फीट आसलो आनी केवल 26 किलो 24 कित्याक त्या दाळा कितलें वजन आसा कितली उबाराय आसा ती सगळी पळयतात 10वेच्या क्लासीन थंयसर क्युम्युलेटिव्ह रेकॉर्ड म्हणून एक बूक आसलो आतां आसा म्हजे कडेन त्या बुकान बरयलां म्हजें वेट 24 आनी म्हजी हायट 5 पूण म्हाका एक फावटी हांव सेमिनरी जॉयन जालो थंयसर बास्केटबॉल फुटबॉल खेळोन भुरग्यांक सांगता थंयसर मागणे रजार कर्ण हांसून खेळोन आसतना एकाच पर हांव लाभ जालो आतां हांव लगभग 100 फीट आसा आनी लगभग 80 किलो आसा 80 किलो इतली जडाय आनी सगळी आयली कित्याक म्हजे थंय देवान केल्ली विजमितां आज हांव जिवंत आसा तर देवाची दया आज तर हांव देवाचें मिसांव करता तर देवाची काकूत आवय सरलें दूख देवान बुजयलें म्हजो बापूय सरलें दूख देवान बुजयलें तर म्हज्या जिवितांत संतोश आनंद देवान म्हाका दिला उठ परजळी जा सर्वेस्पराची महिमा म्हजेर प्रकाशता तीच महिमा तुजेरय प्रकाशता आनी समया जेजून त्या आरीच्या पिडेस्ताक म्हळें वच घरा वच म्हणजे घरची मनशां वेगळी आमकां स्विकार करिना आमी सांगलें संगती ती स्विकार करिना जेजू की कफरनाहूम सारको स्वागत नातलो मोगाचें पूण तांच्या मदें आमी क्रिस्ताची म्हणून आमी साक्ष दिवचें खंय गेल्यार मोगाचें आमी साक्ष दिवचें आनी देव म्हज्या जिवितांत तुज्या जिवितांत वर्तें अजापां विजमितां करतलो आज सर्वेस्पर देव तुज्या जिवितांत वर्तें अजाप विजमित करूंक आशेता तर समयाचो ताळो तूं आयक म्हज्या मोगान तूं जिये बाळा आपय म्हाका जिणयेन तुजें सर्वस्व दी तूं म्हाका कोपान दिता विशेव म्हज्या जेजू तुजे लागीं उलयता दैवी गायना बुकांत E37 ऑन पेज नंबर 129 पेज नंबर 129 म्हज्या मोगान तुजी ये बाळा आपय म्हाका जिणये तुज्या तुजें सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपान दिता विशेव म्हज्या संवसार सांडी तरी मनीस केंडी तरी हांव तुका केदी सांडी सोना नेंत्या बाळाक आपली आवय सांडी तरी हांव तुका केदी सांडी सोना म्हज्या मोगान तुजी ये बाळा आपय म्हाका जिणये तुज्या तुजें सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपा
बांधिता विषय मुझा सर्वे स्पर्धे हांव तुजो दुर्योदयाळा येसो रडतेल्यांक बुजवून दिवसो सर्गी वाटेन चलोसो सर्वे स्पर्धे हांव तुजो दुर्योदयाळा येसो रडतेल्यांक बुजवून दिवसो सर्गी वाटेन चलोसो पर्वतां सोडी तरी दोंगर जर हालती तरी विश्वासी मोग हो मुजो केदीस तुका सांसोना म्हज्या मोगान तुजी ये बाळा आपय म्हाका जिणेन तुज्या तुझे सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपान दिता विषय मुझा विविध त्या सांगा तरी व्हडा भक्तीपणान आमी मागया मोगाच्या ह्या हप्त्यांत विशेष खोंगणेची आंतरीक बरी भलायकेची सुडकेची पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची रेतेर आसा नोव्हेंबराच्या 20 तारखेर परवा ब्रेस्तारा सांजेर 4 वरार हांगासर येवन पावचे आनी आयतारा 20 आनी 3 तारखेर 23 दनपारां 1 वरार ही रेतेर अखेर जाता ह्या रेतेरीन चड आनी चड लोकांनी फायदो सोडीचे भक्तीपणान आमी मागया सगळ्या संवसाराच्या पंथा पंथ तावन ही कोंकणी रेतेरी कोंकणी लोकांनी विशेषान गोंयांत तावन कारवार तावन होन्नावर तावन भटकाळ तावन भाईंदर तावन कुंदापूर तावन उडपी जावन मँगलोर तावन चिकमंगळूर मैसूर बँगलोर कासरगोड हर एका जाग्यार तावन पुत्तूर दिशेन तावन सयत माडांत्यार विविध जाग्यार तावन लोकांनी येचय सगळ लोकांनी दैवीक अनुभव जोडीचे सुटका जोडीचे आंतरीक बरी भलायकी जोडची तांच्या मुखामळाचेर बस जोडयचे दुखेस्त असल्या हर एकल्या सुखेस्त जायचे हर एकल्यांनी आशिर्वादांनी बरो जाय कामनांतल्या हर एकल्यांक बरें काम मेळाचें सैरीक जायनांतल्यांक एक बरी सैरीक जायची बरो जिवीत असो सांगाती तांकां मेळाचें भुरग्यांचे देण्यातल्यान भुरग्यांचे देणे मेळाचें निराश जाल्ल्यान देदेस्पर जाल्ल्यान नव्या उमेदीन तांणी बरेंकन शिकाचें तांची देणी उर्जीत करीचे बरें काम करीचे बरो व्यापार वैवट चलयचे शेताबाटांनी बरेंकन वावर करीचे कोणाचे पयशांचो आर्थीक अडचणी आसा ती सगळी पयसराचें तांकां लोन मेळचें असले वेळार मेळाचें रीण बाकी आसा तें फारीक करून तांकां साध्य जायचे भायर दिल्ले पयशे तांकां वेळार मेळाचें पासपोर्ट जायचे विजा जायचे खंयसर ती परगांवांत काम करता तर थंयसर परमनंट रेसिडेन्स परमनंट विजा तांकां मेळाचें एक परमनंट काम मेळाचें कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळाचें सांबाळ मेळनातल्यान बरो सांबाळ मेळाचें समिया जेजू ही सगळीं त्या सवां तुज्या मुखार आमी दवरता भावार्थान आनी विस्वासान तुज्या लागीं मागता समिया आमची काकूत कर बाळ तूं रडताय कित्या हांव तुजे संगी आसा भावार्थान बोलो तुमा रडणे तुझे आयकता बाळा तूं रडताय कित्या हांव तुजे संगी आसा भावार्थान बोलो तुमा रडणे तुझे आयकता दोळ्यांतली तुजी दुकां तोडवून जोती म्हज्या मोवाळ मोगान हांव तुका आरायता गोपान म्हज्या मोगान तुजी ये बाळा आपय म्हाका जिणेन तुज्या तुझे सर्वस्व
दितो म्हाका गोपान दिता विशेव तुज्या संसार सांडी तरी मनीस खेंडी तरी हांव तुका केदी सांडी सोना नेणट्या बाळाक आपली आवय सांडी तरी हांव तुका केदी सांडी सोना म्हज्या मोगान तुजी ये बाळा आपय म्हाका जियेन तुज्या तुझे सर्वस्व दितो म्हाका गोपान दिता विशेव म्हज्या आपय म्हाका जिणेन तुज्या गोपान दिता विशे म्हज्या समया जेजू आज विशेष जावन दोळ्यांची दिश्ट नातल्या पासून दोळ्यांची दिश्ट उणें जाल्ल्या पासून गैरें गैरें दिसतल्या पासून मागता समया जेजू दोळ्यांची दिश्ट नासतना जायतीं जाणां कश्टांत आसा समया जेजू मार्गरेट म्हणली एकली भयण कश्टांत आसा समया जेजू तिजी दया कर आनी एकली मॅगदलीन म्हणली तूं कश्टांत आसा समया जेजू दोळ्यांची दिश्ट नासतना तिजी दया कर समया जेजू सेलीन म्हणल्याक दोळ्यांची दिश्ट उणी आसा आनी एकल्याक सिसिलिया म्हणल्याक तिजी दया कर समया जेजू आपोलीन आनी एकल्याक आपोलीन म्हणल्याक केवेन म्हणल्यार तरणाट्या भुरग्याक दोळ्यांची दिश्ट उणें आसा ब्रेल लँग्वेजचो शिकला जाल्यार ताका काम मेळना ताका एक वेळार बरें काम मेळचें खातीर समया जेजू आमी मागता समया जेजू दया कर काकोत कर मागणें करून उलो दिला देलवीन म्हणल्यार तेर आशिर्वाद घाल समया जेजू कामाच्या जाग्यार आसले समस्या सगळे पयस कर केविनाक बरें काम फाव कर कामाच्या जाग्यार सांबाळ मेळना वेळार ताका सांबाळ मेळा शंकर थॉमसाचेर आनी येवलिनाचेर आशिर्वाद कर एल्लाचेर बेसांव घाल ऑस्ट्रेलिया पॉयंट करची आसा ती एल्ला तिका सुरक्षीत पॉयंट फाव कर हेळडा म्हणल्या भयणीचेर आशिर्वाद घाल तिच्या जिवितांत असले सगळे कश्ट समस्या पयस कर मोनिकाचेर आशिर्वाद घाल समया मोनिकाचेर तशेंच जॉयस टेलिसाचेर बेसांव घाल समया जेजू बेसांव घाल त्या थॉमसाचेर ताच्या जिवितांत ताच्या बायले भुरग्यांचो कुटुंबाचो विशेष मोग करूं सांगात एकवटान जियोन ताका फाव कर ताणें आशेल्लें फाव कर नवीन म्हणलो भारी खंतीत आसा बेसाऱ्यांत आसा बायले भुरग्यांत हांव तो मेकळो जाला पयस रावला बायले भुरग्यांनी ताचे तें एकवटा शंकर समया आपणाचें म्हणलें घर जायचें जागो जायचें म्हणून सबार्दन मागोन आसा तांचेर आशिर्वाद घाल समया बेसांव घाल तांची दया कर काकूत कर अशोक म्हणलो ताका आर मारून आस्पत्रेंत आसलो सिरियस आसलो आतां बरो जावन घरा येयला पूण ताका संपूर्ण तरान बरो कर एलियासाचेर आशिर्वाद घाल दुलसिनाचेर आशिर्वाद घाल तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल ग्रेसीचेर आशिर्वाद घाल कॅन्सर पिडे उपरांत जायती कश्टले आतां संपूर्ण तरान ती बरी जावन दी चार्लीचेर आशिर्वाद घाल जेसिकाचेर टिनाचेर बेसांव घाल सगळ्या कुटुंबांक तूं राख आनी सांबाळ एलिझाक लेस्ली लविना सिसिलिया क्रिस्त लूक हरी एकल्याचेर आशिर्वाद घाल समया ह्या दिसांनी काजाराची कार्य आसा 6 जाणांची काजाराच्या कार्याचेर आशिर्वाद घाल मेलवीन म्हणलो काजार जावचेर आसा ताचेर आनी ताच्या व्हंकलेचेर आनी ताच्या काजाराच्या कार्याचेर आशिर्वाद घाल समया ह्या म्हयन्यांत येवच्या म्हयन्यांत कोणाची काजारां जावची आसात करार जावची आसा रोसाचे कार्य आसात समेस्त जे तुजे आशिर्वाद आसूं दी नाताला फेस्ता खातीर पॉयंट करतात गांवाक परगांवाक विविध गांवाक आनी गांवां येवची आसा तांची सगळीं पयणां सुरक्षीत कर समया रजेचे दीस संतोशाचे आनंदाचे जावन दी कसलेंच अवघडां जावन सर तरेच्या अवघडांतले आमकां राख आनी सांबाळ समया तुजे आशिर्वाद समेस्त तांचेर आनी विशेश जावन दैवीक रेत्र मंदिराचेर आमी मागता काजारी जोड्यांची विशेष रेतीर आसा 28, 29, 30 स्पेशल रिट्रीट फॉर मॅरीड कपल्स preached by Sister Celestine and team. May it be very fruitful and successful. ही रेतेर बरी जावन दी सर आनी चड काजारी जोडेन असो फायदो सोडून दी समया तुजे आशिर्वाद आनी बेसांव आमी मागोवन घेता प्रार्थोया हे देवा या बपोई सक्रामेंता काल तुझ्या उगडा तुझ्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय ह्या बपवित्र मिस्त्रांक फावो तो मान दिवंक आनी तुवें बसयलेलें जोडूंक आमकां फावो कर जो जियेता आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासना आमेन.
मोगाचनो दैविक लोरेतेर मंदिर कार्नाड मुल्कींत आमी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा बरवर्षाची यात्रिका जावच्याक एक विशेष कुटुंबाचे संमेलन आसा केला. ह्या नोव्हेंबराच्या 20 आणि 8, 20 आणि 9 आणि 30 तारीख 28, 29, 30 सकाळी 9 तावन 5 वरार येवन वशेत वा रावयेत. आमी हे विशेष कुटुंबाचे संमेलन हातूंत कुटुंबा खातीर विशेष शिकोवन आराधन तशेंच कावन्सलिंग आनी निमाणे कुटुंबाचो जुबलेव आचारांनी आसतलो. देखून ह्या खातीर तुमी येया, हेरांकी तुमी आपोवन हाडा. विशेष कुटुंबाचें संमेलन नोव्हेंबर 20 आणि 8, 20 आणि 9, 30 शुक्रार, सोनवार, आयतार 3 दिसांचें. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू.